तर फाटल्या दिसांनी बॉर्डरीचेर थंय पयशे घेता आसतना मागीर आरटीओचे एक्सायज कितें प्रकार हो ह्या विशया संदर्भात आसा न्ही पळय अमित पालेकर आणि बाकी ताजी टीम आसा ताणें ते त्या सायटीर गेले आणि ताणें हे सगळें उघडकीस हाडपाचो प्रयत्न ताणें केलो आसा. कितें खरें कितें खोटें म्हाकाय खबर नाशिल्लें. काल हांवें सगळ्या अधिकाऱ्यां कडेन मिटींग घेतली म्हणजे फिल्डाचेर जे बॉर्डरीचेर आशिल्ले आसा म्हणजे हांवें तांकां एक ताकीद दिल्ली आसा म्हणजे ह्या खंयच्या संदर्भात म्हजो कांय लिंक नासता बरोबर आणि म्हजें कडक धोरण आसता आणि इतलें म्हजें कडक धोरण आसतना सुद्दां जर आमकां जर कोण बदनाम करता किंवा काणकोण तालुक्याक बदनाम करता जाल्यार तो बदनाम आमी कशेंच खपून घेवचो ना अशें तांकां डायरेक्शन दिल्लें आसा. त्यामुळे चीफ सेक्रेटरी आनी बाकी हाय लेवलाचेर आसा न्ही ह्या सगळ्याची गजाली संदर्भात चौकशी जावची आणि तातले जर सत्य आसत जर काय जाल्यार त्या जे अधिकारी आसात बारीक मोठे ते तांची योग्य कारवाई जावपाक जाय अशा तरेचो मागणी हांवें केल्ली आसा. आणि ह्या संदर्भात फुडल्या काळात आज फाल्यां केन्ना हांव चीफ सेक्रेटरी आनी हाय लेवलाचेर हांव मिटींग घेतलो आणि ह्या संदर्भात ती कल्पना मुख्यमंत्र्यान दिल्ली आसा. ओके थँक्यू सर. तुम्ही पळयतात गोवा न्यूज हब.